गोंयांत भितर हालीं फोन हॅकिंग आनी वॉट्सॅप हॅकिंग हाचें प्रमाण खूब वाडल्या आनीक लोकांच्यो खूब हाका लागून कंप्लेनी आसा आनी लोक हितून फसता चड करून पयशांच्या बाबतींत फसता आनी ही घडणूक म्हजे सवयी घडली कांय वरां खातीर म्हजो वॉट्सॅप हॅक जालो आनी हॅक जाल्ल्या कारणान हांव धाडटा म्हणून लोकांक मॅसेजी गेल्यो हांव धाडिनासलो मॅसेजी पूण जो हॅकर आसा ताणें म्हाजो वॉट्सॅपाचो कंट्रोल घेतलेलो आनी तो मॅसेजी धाडली आतां त्यो मॅसेजी पळयल्या उपरांत जे जाणा बरेचशे लोक जाणा की फोन हॅक जाला म्हणून ते दुर्लक्ष करतले आनी म्हाका अशे शंबरांनी फोन येवपाक लागले तुजो फोन हॅक जाला हॅक जाला हॅक जाला आनी हांवें जितले लोकांक सांगूंक शकता तितले लोकांक सांगलें फेसबुकार घातलें जाता तितलें इन्फॉर्मेशन लोकांक दिवपाचो प्रयत्न केलो पूण कांय लोक आमचे वेलविशर बळी पडले आसतले हें कित्याक लागून जाता आमी बाय नेचर गोंयकार साद्या मनाचे हेका कितें जालें काय हे सराक कितें जालें काय कितें त्रास जाले काय हो पयशे मागता फाटीं फुडें पळयनासतना कांय लोकांनी पयशे दिले आसतले आनी आय एम सॉरी अबावट इट पूण इतल्यान हांव एक सांगूंक सोदतां की जेन्ना तुमकां कोणाकय वॉट्सॅपा वेल्यान पयशे मागपाचे जेन्ना अशे मॅसेजी येतल्यो तेन्ना रूल नंबर 1 म्हणटा तो दिवप ना तो मागीर कोणूय आसूं तो तुजो बाव आसूं भयण आसूं पाय आसूं माय आसूं कोण आसूं सोयरे आसूं दायरे आसूं वॉट्सॅपा वयले रिक्वेस्ट तुमी एंटरटेन करपाचे ना हें तुमच्या हातान आसा हें लोकांच्या हातान आसा जो मॅसेज रिसीव करता ताज्या हातान आसा हॅक जाचो फोन जाला तो पळोवन घेतलो ते तुमच्या हातान ना ताचो कंट्रोल तुमच्या हातान अजिबात ना आतां म्हजे बाबतीन हांवें केलें कितें करपाक जाय तें केलें म्हाका टायम गेलो कित्याक ताणें म्हजो डेटाबेस पळयलो आनी ताणें कॉम्प्लेक्स तितून सिक्युरिटी घालून म्हाका ब्लॉक केलो म्हजेच अकावंटांतलो म्हाका ब्लॉक केलो कशे भाशेन आमी तितूंतल्यान भायर सरले पूण त्या दरम्यान ज्या काळा भितर जे लोकांक मॅसेजी गेल्यो तातूंत सिद्ध जाता की हे हॅकर सामके गोंयान एक्टीव आसा सो परत एकदां सांगता हो फंडमेंटल रूल तुमी पाळा वॉट्सॅपाचेर तुमकां जे रिक्वेस्ट येतले पयशे दी म्हणून हे तुमी जेन्युन सुद्दां रिक्वेस्ट आसल्यार इग्नोर करा एक वेळा कितें जाता आमी रोखडेच मॅसेज रिप्लाय करूंक वयता कित्याक पयलीं तेंची मॅसेज येता हाय आय नीड हेल्प वॉट हेल्प काय म्हणटा आमी तेन्ना तुका कळपाक जाय हो चोर म्हणून भितर सरला तो सो हाज्या फाटल्यान जर तुमी हें सुद्दां स्कीप करून मुखार गेले जाल्यार पयशे धाडपाच्या वेळार सुद्दां चॅक करूंक शकता की आपूण कोणाक धाडटा पयशे आतां म्हजे बाबतीन अकावंट म्हजो कांय येनासलो नांव म्हजें कांय येनासलें आनीक भलत्याचेंच नांव येतालें कोण औरंगजेब कोण आलम शाह कोण आनीक कोण शर्मा कोण वर्मा हे पयशे म्हज्या नांवान तुमचे कडेन घेता तेन्ना तरी मनशान चतूर रावंक जाय आसलें तर परत सांगता डोंट एंटरटेन दीज रिक्वेस्ट हे प्रत्येक घरान हो व्हिडिओ पावया हे कशें घडटा तें हांगा एक कंप्युटर इंजिनियर म्हाज्या बाजून बसून आसा एडवीन वास तो तुमकां सांगतलो कशें घडटा तें बट दॅट इज नॉट इम्पॉर्टंट कशें घडटा तें घडत रावतलें पूण तुमी काळजी घेवपाक जाय तुमचो फोन सिक्युअर करपाक जाय तुमचो वॉट्सॅप सिक्युअर करपाक जाय इतलें एडविनाक सांगता तुमकां 2 उतरां सांगपाक फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हणटे the cybercrime police station will be able to help you only to the extent of registering your complaint with WhatsApp आणि ती कशें करून जाता WhatsApp वेबसायटीर वयताय आनी तांगे WhatsApp फॉर्म आसतात आपणागे WhatsApp हॅक जाल म्हणून ते फॉर्म सबमीट करपाक तुका सायबरक्रायम पुलीस स्टेशन हेल्प करता बट बियॉन्ड दॅट दे आर नॉट एबल टू डू एनीथिंग फॉर यू एक पाटी WhatsApp सपोर्टाचेर तुवें रिक्वेस्ट धाडलो that also doesn't mean तुका WhatsApp रोकडो सपोर्ट करता आनी तुगे अकाउंट ब्लॉक करता फ्रॉम द हॅकर द हॅकर कंटिन्यूज टू हॅव एक्सेस टू युअर अकाउंट इवन आफ्टर यू सबमीट द कंप्लेंट टू WhatsApp आतां सेकंड इश्यू म्हणटा तो टॅक्नॉलॉजी किप्स ऑन चेंजींग आतां काल पयर आसलो तें आज चलतलें म्हूण आमकां कांय गॅरंटी ना कित्याक टॅक्नॉलॉजी इम्प्रूव जायत वयता आतां WhatsApपानूय कितें केलो आहा WhatsApp हॅक जायना जावपाक एडिशनल फिचर्स घायलो आहा WhatsApपान ती WhatsApp तुगे अकाउंट ओपन करून सेटिंग्सां वचत जाल्यार एडिशनल 3 सेटिंग्स येयलो आहाय एक म्हणटा पास की तुगेलो पासवर्ड घालपाक बेसिकली फिंगरप्रिंट ऑर युअर स्क्रीन पॅटर्न तो एनेबल करपाक जाता ऑर युअर फेस ओके दॅट कॅन बी एनेबल्ड एंड इफ दॅट इज एनेबल्ड देन समबडी हू इज हॅविंग एक्सेस टू युअर फोन कॅनॉट जस्ट गो टू WhatsApp एंड डू समथिंग युजिंग युअर WhatsApp दॅट इज फिजिकल सिक्युरिटी सेकंड ऑप्शन येईल तें 2-step verification. Okay, so you can enter a 6-digit PIN
which will be requested by WhatsApp if somebody is installing your WhatsApp using your number on somebody else's phone. तुगे PIN पोतून मागतलो. So in these cases of hacking, if you have already set up your PIN, then the hacker will not be able to install WhatsApp in your name on their phone if you have set a PIN. And in third step, email address. There is also a provision to enter your email address in WhatsApp now. That's another security measure. आज कितें जालो आहा, न्यू फीचर येयलो आहा आनी लोकांक खबर न्हय. पयलीं कितें जातालें, हॅक जालो अकाउंट, immediately since you have access to your number, you could request WhatsApp for another PIN, install WhatsApp again on your phone, and तुका तो कंट्रोल परतून मेळटालो हॅकराक वचोन. आतां तें जायना. आतां कितें जाता, लोकांनी पासवर्ड जर तो सेट केलो ना, 2-step व्हेरिफिकेशन सेट केलो ना आनी आपणाक ईमेल एड्रेस सेट केलो ना, जाल्यार हॅकराक कंट्रोल मेळटा. हॅकर आपण PIN घाता आनी आपण आपणाक ईमेल एड्रेस घाता. After that, to get access to your WhatsApp becomes very difficult. So the first thing I would like to tell is, तुमगे WhatsApp ओपन कराय, सेटिंग्स आसाय, ओके, 2-step व्हेरिफिकेशन एनेबल कराय आनी एक 6-digit PIN तुमगे घालाय. सेकंड म्हणजे तुमगे ईमेल एड्रेस रजिस्टर कराय. पासवर्ड नाजाल्यार PIN तुका तुगे फोनाचेर येवपाक डिफिकल्ट जाता जाल्यार ईमेलाचेर धाडटा WhatsApp. If you do these two things, then your WhatsApp will remain secured and it will be very difficult for someone to hack your phone. Third thing, do not share any PIN with anybody who asks for the PIN on WhatsApp. Hacker कितें करता, तुगे फ्रेंडागे कोणागे हॅक जालो न्हू, from that friend's name he sends you a message saying, by mistake I have sent you a PIN which has come to you by SMS, please share that PIN with me. तुक SMS येयलो PIN तू केन्ना WhatsAppचेर कोणाक शेअर करनाका. The minute you share your PIN with somebody else on WhatsApp, they will get control of your WhatsApp. So avoid sharing PIN with anybody on WhatsApp. Elvisan सांगितले भाशेन, avoid sending money to anybody who is requesting you money on WhatsApp. Okay, and third is, please do these additional settings in your WhatsApp. Set a 2-step verification, put a 6-digit PIN, and set your email address in your settings. This is a good way to secure a WhatsApp account and make sure that these hackers find it even more difficult to get access to your WhatsApp. एडविन बाबांना हांवें जें कांय सांगलां, ही मेसेज प्रत्येकाक म्हजो रिक्वेस्ट विनंती की घराघरांनी, तुमच्या गोंयच्या घराघरांनी पावोवची. चड करून भुरग्यांनो, तुमच्या वडिलांक जे सगळे WhatsApp यूज करतात तांकां ही खबर आसची ना. एडविनान सांगलां तें मातशें आत्ताच तुमी हो व्हिडिओ आयकताच सिक्युरिटी सिस्टम तुमचे इम्प्रूव करा आनी ताणें सांगलां ते 2-layer सिस्टम घाला, कित्याक हो गोंयकारांचे सुरक्षेचो प्रश्न आसा. आनी तेंच न्हय, कितेंय जर तुमकां टॅक्निकल हेल्प जाय, एडविनान सांगलां ताजेर, जाल्यार तुमी आमकां डायरेक्ट मेसेज करची.